Many of our English words come from Latin, and it's obvious when you look at the word disciple and the word discipline that they come from the same Latin root. And what is that word? It's the word for instruction, or to teach. To be a follower of Jesus, one of his disciples, means following his teaching, and that requires discipline. Hello, Father James Kubicki here, and the dictionary I have defines discipline this way: training of the mental, moral, and physical powers by instruction, control, and exercise. In other words, being a follower of Jesus, a disciple, requires some work on our part. It's not automatic. Chapter 12 of the letter to the Hebrews quotes from the Old Testament book of Proverbs, chapter 3. "My son, do not disdain the discipline of the Lord or lose heart when reproved by him. For whom the Lord loves, he disciplines. He scourges every son he acknowledges." Whoa, that's not something we like to hear or think about, but isn't it true? Parents discipline their children because they love them and want them to be the best possible persons they can be. When parents don't discipline their children, they don't learn the lessons of life, and they become spoiled and self-centered, thinking the world revolves around them. The letter to the Hebrews goes on, "Endure your trials as discipline. At the time, all discipline seems a cause not for joy, but for pain. Yet later, it brings the peaceful fruit of righteousness to those who are trained by it." So if you encounter some trials or difficulties today, think of them as opportunities, ways in which you can grow in being a disciple by exercising discipline. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो आनी मागीर मोगाचो येवकार तुमकां आयचे मिसाचे भेटेन. नवो म्हयनो आयज तावन सुरू जाता. फेब्रुवारीच्या म्हयन्यान आमी भितर सरल्या, एक म्हयनो सरून गेलो. देवाक आर्गां दिवया आनी ह्या नव्या म्हयन्यान आमची सगळी मागणी, आमचे सगळे आवंडे देवा मुखार आमी दवरुया. ह्या आयची मिसाची भेट आमी भेटयता सोपून गेल्ल्या आल्बेटिना एरेमिता कॉस्ता हिच्या ओतम्या पासत, आनी दुसरे इंतेसांव सोपून गेल्ले आदिलिना कार्वालो हिच्या ओतम्या पासत. देवान तांकां सर्गींचे सूख फावो करूंक हे भेटेंत आमी मागुया. आयज लुइजिना डायस आपलो जल्माचो दीस मनयता. देवान ताचेरूय भरपूर आशिर्वाद घालूंक मागुया. हे सगळी आमची मागणी देवा मुखार दवरुया. इल्लोसो वेळ ओगीच रावन जी कोण बरी नात तांचे पासत मागुया, जी कोण त्रासान पडलेलीं आसात तांचे पासत मागुया, सगळ्या आमच्या शेतकामत्यां पासत मागुया, सरकारा पासत मागुया. ओगीच रावन आमची मागणी देवा मुखार दवरुया. बापाची म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता, मनान चिंतून कोणाक विचारून वायटातून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बागेन सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवतांक भोगता आनी तुमकां भाव भयणींनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पर देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूट करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावोवं. सुम्या काकूट कोर, क्रिस्ता काकूट कोर, सुम्या काकूट कोर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, सगळ्या मनान तुजी भोजवण करूंक आनी भावार्थ आमकां शिकयता त्या प्रमाणे भावार्था वरवीं तांणी राष्ट्रां जिखून घेतलीं, नीत स्थापली, बासायलोलें तें तांकां मेळ्ळें. तांणी शिवांचीं तोंडां धांपलीं, उज्याचीं आकटीं पालयलीं, पाजलोले तोरसादींतले ते वांटवले. ते ओसोक तासले पूण गोठ जाले.
झुजांत बोलीस जाले आनी पोरक्या फौजांक तांणी पेल्यान शेवटिल्यो. बायलांक गोव मेलल्यांतले जिवंत जावन परते मेळ्ळे. थोडीं जाणां अदीक बऱ्या जिविताक पुनर्जिवंत जावचे खातीर आपली सुटका करूंक दिनासतना कोश्ट डॉग बोगूंक तयार जालीं. थोड्यांनी मस्कऱ्यो आनी मार सोंसलो आनी दुसऱ्यांनी खोडे सांकली आनी बोणकोण भोगल्यो. तांकां फातरायलीं, तांकां चिरलीं, तांकां तोरसादीन मारलीं. शेळयांचें आनी बोकड्यांचें चाम घालून तांकां हांगा थंय भोंवडायलीं. तांकां संवसार पुरतो नासलो. तीं अरण्यांत आनी दोंगरांचेर पळोवन भोंवतालीं. बुयारांनी आनी जमनीच्या दोलींनी जियेलीं. ह्या सगल्यांनी भावार्थाक वीर भक्तांची साक्षी दिली. तरी आसतना देवान बासायलोलें तें तांकां मेळूंक ना. आमचे खातीर देवान अदीक व्हडती येवजण थारायलोली आसा आनी तीं सगलीं फकत आमचे बराबर संपूर्णायेक पावलोलीं ताका जाय. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब. सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवतल्यानो तुमचें काळीज गोड दवरात. परतून म्हणया. सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवतल्यानो तुमचें काळीज गोड दवरात. तुजी भोक्ती कोत्तल्यांक तुवें निर्मिल्लें, तुका शेरोणां येतोल्यांक तुवें फावो केल्लें. केदें व्हडलें तुजें बोलेपण सर्वेस्परा सगल्या मनशाच्या दोळ्या मुखार. जबाब. सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवतल्यानो तुमचें काळीज गोड दवरात. मनीस लोचाणां मांडटात तेन्ना तुज्या कोपांत तांकां लिपोवन आसरो दिताय. जिबो वादविवाद कोत्ता तेन्ना तुज्या तोंबून तांकां राखून दवरताय. जबाब. सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवतल्यानो तुमचें काळीज गोड दवरात. गोठ दोंगराच्या शारांत ताणें आपल्या मोगाची विजमितां म्हजे खातीर करून दाखयलीं. देखून हांव सर्वेस्पराक वाखाणटां. जबाब. सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवतल्यानो तुमचें काळीज गोड दवरात. आकाताच्या वेळा हांवें म्हणलें, हांव सारकोच तुजे नदरे भायर पडलो. पूण आदार मागून तुका उलो मारतनाच म्हजी विनोती तुवें आयकून घेतली. जबाब. सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवतल्यानो तुमचें काळीज गोड दवरात. तुमी सगलीं देवाची भोक्ती कोत्तल्यानो सर्वेस्पराचो मोग करात. आपल्या विस्वाशी भक्तांक तो राखता, पूण गोरवान भरलेल्यांक सर्वेस्पर कठिनायेन फारीक कोत्तलो. जबाब. सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवतल्यानो तुमचें काळीज गोड दवरात. उद्गाराक उबी रावया. प्रवादी आमचे मोदें उपजलो आनी देव आपले परजेक मेळूंक आयलो. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्क उपरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजू आनी ताचे शीस दर्याचे पेले तोडी जेरासेनाच्या मुल्कान पावले.
आनी तो ओड्यांतलो भायर सरतोच मेळोत्मो बसलेलो एक मनीस समाधींतलो भायर सरून रोकडोच ताका मेळूंक आयलो. ताणें समाधींनी आपलें बिराड केल्लें आनी सांखळींनी लेगून कोणाच्यान ताका बांदूंक जाय नासलें, कित्याक सोबार पावटी ताका खोड्यांनी आनी सांखळ्यांनी बांदलोलो. पूण ताणें सांखळी तोडल्यो, खोडे मोडून उडयले. कोणाच्यान ताका दमावंक जाय नासलें. दीस रात हुयेल मारून आनी आपणाकूच फातरांनी धाडावन तो सदां समाधींनी आनी दोंगरांनी आसतालो. पयसतावन जेजूक पळोवन तो धांवून आयलो, ताचे मुखार सरपटलो आनी व्हडल्यान बोब मारून ताणें म्हणलें, जेजू, बोव वर्त्या देवाच्या पुता, म्हजे कडेन तुका कसलें काम आसा? देवाच्यान हांव तुका विनयतां, म्हाका दोगदाय नाका. कित्याक जेजून ताका म्हणलोलें, मेळ्या आत्म्या ह्या मनशा वेलो भायर सर. आनी जेजून ताका विचारलें, तुजें नांव कितें? आनी ताणें ताका जाप दिली, म्हजें नांव सेनाभाग, कित्याक आमी खूब जाण आनी आपणाक मुल्का भायर घालिनाका म्हूण तो ताचे कडेन जबर प्रार्थून मागतालो. थंय दोंगरा लागीं दुकरांचो एक व्हड हिंड चोरतालो आनी मेळे आत्मे ताचे लागीं अशें मागूंक लागले, आमकां त्या दुकरांनी धाड, तांचे भितर आमकां वचून रिगून दी. जेजून तांकां रोजा दिली आनी ते मेळे आत्मे भायर सरून दुकरांनी रिगले. आनी सुमार 2000 दुकरांचो तो आख्खो हिंड व्हड नेटान धांवलो आनी उंच वचून कडश्या वेल्यान उडकी मारून उदकान बुचकोडून मेलो. तांचे राखणे पडून गेले आनी नोंगरांत आनी शेतां मळ्यांनी तांणी खबर कळीत केली. आनी कितें जालें तें लोक पळोवंक आयलो. आनी जेजू सरशीं येवन देंवचार कोश्टायतालो त्या मनशाक थंय बसलोलो, आंगावली न्हेसलोलो आनी तकलेन सारको जाल्लो पळोवन तीं घाबरलीं. देंवचार बसलेल्याक कितें घडलें तें आनी दुकरां विशीं कितें जालें तें दोळ्यांनी पळयल्लें तांणी हेरांक सांगलें. तेन्ना तो लोक आपल्या मुल्कांतलो भायर सरून वच म्हूण जेजू कडेन मागूंक लागलो. आनी तो ओड्यार चडटाना देंवचारान कोश्टायलोलो तो मनीस आपणाक ताचे सांगाता रावूंक दी म्हूण मागूंक लागलो. पूण जेजून दिलें ना आनी ताका सांगलें, तुज्या घराच्या लोकांशी वच आनी सर्वेस्परान आपले काकलुतीन केद्यो व्हडल्यो वस्तू तुजे खातीर केल्यो त्यो तांकां सांग. तो गेलो आनी जेजून आपणा खातीर केद्यो व्हडल्यो करण्यो केल्यो त्यो देकापोलींत परगटूंक लागलो आनी सगळीं अजाप जातालीं. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वखाणी तुका क्रिस्त. तुझ्या भाव भयणीनो, इल्लोसो वेळ समजुया की आमी जण एकलो त्या काळार आसा जंय ह्या शारान देकापोलींत म्हणटात त्या शारान आमी आसा. आनी अकस्मात हो मनीस येवन आमकां ह्यो वस्तू सांगता, जाका आमी पळयला की तो तकलेन सुटलेलो कसो आसा. तो आपणाकूच फातरांनी मारता, ताका बांदून घातल्यार पासून तो थारो ना. तो सांखळ्यो तोडटा, खडे मोडटा, आपणाकूच त्रास कोत्ता, दुसऱ्यांकूय भिवयता. हें सगळें आमी पळयल्लें आनी आतां होच मनीस येवन आमकां सांगता बरे भाशेन उलोवन. ताचें सगळें कसलेंच आतां वायलन्स ना, तो शांत जाल्लो आसा.
आनी तो आपणाक कोणें बरो केला हेंय आमकां सांगता. हें सांगत जाल्यार आनी आमी आयकत जाल्यार कितलें अजाप आमकां दिसचें ना. दुसरे वाटेन कितली खुशालकाय आमकां भोगची ना की हे भाशेन देंवचारान दवरलेले मनीस जे आसात तांकां सोडवण मेळटा. आनी ही सोडवण पळोवन आमकां ह्या संवसारान जियेता आसतना देवाचेर कितलो विस्वास जावचो ना काय. आनी हें पळोवनूय जरी तर आमचें मन बदलना, हें पळोवनूय जरी तर आमी खुशाल जायना आनी आमकां अजाप जायना जाल्यार आनी कितें जावपाचें. भाव भयणीनो, हाच्याहून आनिकूय जायत्यो बऱ्यो वस्तू आमी आदीं आयकल्यात. हाच्या पयल्या वाचपान हेब्रेवांक चीट बरोवन उगडास केला. आनीक कितें सांगपाची गरज आसा. पवित्र पुस्तक आमकां ह्या व्हड व्हड मनशांची खबर सांगता. तांचे सवें कितलीं अजापां जाल्लीं आसात. तांचे सवें देवान व्हड व्हड वस्तू केल्या. वेगवेगळे मनीस आसात. गिदियोन आसा, बाराक, सॅमसन, जेफ्ता, दावीद, सामुएल आनी हेर प्रवादी, जांचे सवें देवान अजापां करून एके भाशेन तांकां परजेक दिल्ले आसात. हें सगळें पळयल्या उपरांत, आयकल्या उपरांतूय जरी तर आमचें मन बदलना आनी देवाचे वाटेन आमी येना जाल्यार समजूंक जाता की आमकां देंवचाराची पदवी आजून पासून घट धरून आसा. देंवचार आमकां आपणाक जाय ते भाशेन उजार करूंक सोदता. आनी उजार करता आसतना जशे भाशेन ह्या मनशाक शुभ वर्तमानान जाका आमी आयकला, जरी तर तो फातरांनीच आपणाकूच धाडायता, कितली दूख ह्या मनशाक जावची ना, कितले घावे ताचे कुडीक पडलेले आसचे ना. म्हणटच देंवचाराक तें पडलेलें ना, पूण ह्या मनशाक मारूंक, चिड्डावंक, कश्टावंक देंवचार खुशाल जाता. आमच्याय जिवितांत जरी तर आयज आमी पळयलें जाल्यार असले देंवचार जायते आसात जे आमकां सतायतात, आमकां चिड्डायतात. आनी देंवचाराक बरें जाणान जेन्ना जेजू आयलो म्हूण कळ्ळें तो भियेले. हो देंवचार भियेलो आनी वचोन जेजूच्या मुखार सरपटलो. विनंती केली जेश्टा राखून दवरूंक. हें लुकसाण जेन्ना हाडलें तेन्ना जांचो बिझनस आसा, जांकां आपली दुसरी आनिकूय बिझनसां आसा, हो जेजू कितें करीत तें सांगूंक जायना. आमकां आनिकूय लुकसाण हाडीत त्या लोकांनी ताका सांगलें आमचो गांव सोडून वच, आमचे मदें नाका. जायते फावटी आमकांय अशेंच घडटा. बरे मनीस जरी तर आसात आनी आमकां ते फायद्याक पडचे ना जाल्यार तसले मनीस आमकां नाका. पूण जे कोण आमकां फायदो करून दितले, जे कोण आमचें इलिगल आसा तें रेगुलरायज करतले, तसले मनीस आमकां जायते फावटी जाय. जे कोण आमच्यो चुकी फोटी आतां लिपयन दवरतले तसले आमकां जाय. जाल्यार आयच्या दिसाक आमकांच देवा मुखार दवरुया. ह्या आल्ताराचेर आमी आमचें मन काळीज उबारुया. आमकां कितें जाय, जें बरें तें विचून काडूंक आमकां आदार मागुया. जें चुकीचें आसा, जें फोटीचें आसा, जें वायट आसा, वो जें एका उतरान देंवचाराचें आसा तें काडून उडोवंक आनी तें भायर उडोवंक आनी एकामेकाचें जिवीत आमी सांबाळूंक आमकां हे भेटेन कृपा मागुया. What's more than I want to
म्हज्या भाव भयणीनोय म्हजें तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र विचार सर्स्पर मानून सर्वेस्परा, आमी तुजीं चाकरां तुजे वेदीचेर हीं दानां हाडून दवरता. प्रसन्न जावन ती मानून घे आनी ती बदलून तांचे वरवीं तुजी सोडवण आमकां लाभय. हें आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोय आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पर करता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीदारांच्या सासनांच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाक तुवें रचलें. ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. ह्या खातीर सगळीं रचना आनंदान करता तुजी सेवा. प्रितुमेर तुका वाकाणटा तारण मेळ्ळली तुजी पोरजा. स्वर्गार एका ताळ्यान तुका दिनवासता तुज्या संता भक्तांची सभा. देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोषान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 लॉर्डाचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. मुत्सर्गी तुका सर्वेस्पर. सर्वेस्पराचें नांव तुका सर्वेस्पर. मुत्सर्गी तुका सर्वेस्पर. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें भक्षणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्ताचो गूड परगोटुया. जेजू मेलो. जेजू जिवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. जेजू मेलो. जेजू जिवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितुमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यान त्या सगळ्या आमच्या बाबा भयणांची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची हे बेटेक आयज आजीर जाल्ल्या सगळ्या तुज्या भुरग्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माई सांगाती तुज्या पोती बागयोन जुजे, बागयोन धर्मदुता, बागयोन जुजेवाज आनी बागयोन फ्रांसीस शावियर आनी सर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. देंवचाराचेर जैत व्हरूंक देवाचे वाटेन रावप एकदम गरजेचें. हीच कृपा आमकां दी म्हूण मागुया आनी सगलीं बराबर जेजून शिकयल्लें प्रार्थना बापाक उबारुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराक आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान वतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबाटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशी परमणी तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेतेन राजवट चलयताय ससनाच्या ससना. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शिडी संवसाराचे पाप कटली आमची गागुट कर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप कटली आमची गागुट कर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप कटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितरचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक कुमयाव खातीर मागणे. मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारांत हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तूंन हांव तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्याक घेवन आशेता. हे घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवन शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजान ये. तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता आनी आख्खोच तुका एकवडटा. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावंक म्हाका दिवं नाका. आमेन.
खुशे मनान गरीब ती सुभागी, सर्गीचें राज तांचें, शांत ती सुभागी, प्रितूम तांचें दायज. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, सोडवणीच्या ह्या जेवणान तुजें जिवीत आमकां दिताय आनी सासणाच्या सुखाक पावूंक आमकां आदार फावो करताय. ह्या तुज्या देण्या वरवीं खरो बाबार्थ सदांच स्थिर उरूं आनी वाडत वचूं हें आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. त्रयोदशी फाल्यां 2 तारीख कांदेल सायबिणीची आमी परब करता. वातींचेर आशिर्वाद आसतलो आनी ह्यो खेरीत वाती सद्याक हाडलेल्यो आसात. विनंती केल्या आमच्या बाब फ्रांसिस्कान, कोणाकूय जरी तर त्यो वाती जाय जाल्यार आयज घेवच्यो हाडलेल्यो आसात. आतां मीस जाल्या उपरांत फ्रांसीस आसतलो. फाल्यांच्या दिसा कोणाक तो वाती दिवचो ना म्हण ताणें सांगून दवरलेलें आसा. तुमकां कोणाक घेवपाक जाय जाल्यार आतां तुमी ताचे लागीं मीस जाल्या उपरांत त्यो घेवच्यो. सर्वेस्पोर तुमचे सव्या आसूं. सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात, जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. Sada